दिसात मागुया ज्या आमकां आपल्यापासून मागूंक सांगला ताचो उगडास करून ताचे पासून मागुया जे आमची भाव भयणां कश्टान आसा पिडेन आसा देवान ताका बेगोंडे फावो करूं जे आमची भाव भयणां आयज आपल्या सन्मानाचो आनी लग्नाचो दीस समोरता देवान ताचेर आपलो सुवाळ आशिर्वाद घालूं आयच्या मेसाचे दिसा जायतो आनी आलेल्या मेंढेसाच्या आत्म्यापासून मेस वेगळयता एना मेंढीस सबस्त्यान मंदिरो हाच्या आत्म्यापासून मेस वेगळयता कायतानो कांदेरो पोप फ्रांसिसाच्या आत्म्यापासून मेस वेगळयता एडविन डायस आनी फामील तशेंच पोप फ्रांसिसाच्या आत्म्यापासून मेस वेगळयता सांता अनिता डायस आनी फामील केरी भाशेन आमी पावसाळ्याच्या आत्म्यापासून मागुया देवा ताका सुर्गेचे सूख फावो करूं आनी आमचे सोडेंतांचे दिसा लागून हांव देवडार आमी देवाच्या हातांत घालून ह्या दिसाक आमी सुरवात करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं ते पवित्रतेन पावती बरी वांटून घेवन आमी पालखी बरोबर आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणे मागुया हांव पालखी सर्वेदा देवा आनी तुमकां पावयलो म्हजो उगडास सांगता मनाचे दूख तणाव विसरून वाड्यार हांवें सारकी पातकां केल्या ओम सोमरा ओम सोमरा ओम सोमरा ह्या सगळ्या संपादे सगळ्या दरेकारी भक्तां आनी तुमकां पावयलो म्हजी खातीर सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता सोद पवित्रार्थी आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बरसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर महिमा देवा मोसेली आनी शांती ताच्या इच्छा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका आदीन आसा तुज्या वैभव आसा आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे काम काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगता की देवा बापाचे भयणी जेजू क्रिस्ता एकलो सूख भोवली एकलो सुइश्वर एकलो सूख परमेश्वर आमीन प्रार्थना करुया देवा आमच्या सगळीच्या बापा तुजी कृपा मनशाचे सुभावपणान वरतूं तुज्या भावार्थाचो सोबो तूं वाडयता पवित्र स्नानांत नवो सोरो देवन तुजी भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां वेंचून काडलें तर आमचेर तुजी दया दिसता आनी हो जिवितांत सासणाक आमकां सुखेस करूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त बरोबर तो बरो देव तुजे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जेवला आनी रजवून चलयता देवा सासणाच्या सासणाक आमेन धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप पेद्रूचे आनी जुआचे काळजीदार पळोवन
सभेची वांगडी अजापले. कित्याक ते अनक्षर आनी नेणार म्हूण ते धरताले, पूण ते जेजूचे भागिनी म्हूण जाणा आसले. पूण बरो केल्ल्या आनी तांचे मदें उबो असलेल्या मनशाक पळोवन तांच्यान कांयच आड सांगूंक जायनासले. तांणी तांकां महाधर्मसभेंतले भायर रावन हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशे भासाभास करूंक लागले. ह्या मनशाक आमी कितें करुया? ताचे वरवीं एक मोठे विस्मीत घडला. ते जेरुसल्याक रावतल्यांक सगळ्यांक कळीत जाला आनी आमच्यान ते ना म्हूण नजो. पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिपडाना जावच्या ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलयना जावं आनी तांकां शिरकावया. ताका भितर आपूण जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावं आनी शिकवण दिना जावं तांणी तांकां फर्मायले. पूण पेद्रून आनी जुआवान प्रतिपाळून म्हळें, देवाक आयकल्या परस तुमकां आयकल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार सारके जाल्यार तुमीच सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां ते परगत करिनासतना आमच्यान पावूंक जायना. तांणी तांकां आनीक एक फावट शिरकायले आनी सोडले. खंयचेच वाटेन ताका खास लावन मेळनासली, कित्याक सगळो लोक घडला ताचे खातीर देवाक वाखाणटाले. देवाचे उतर हे. देवाचे बडोवकार. आमचो जबाब, तुवें म्हजें आयकलां देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. तुवें म्हजें आयकलां देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक विश्वासा तो कितलो बरो, ताचे माय मोगान मीठ नसलेलो. सर्वेस्पर म्हजे बळ, ताणीच म्हाका सोडयलां. देखून ताचे किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तंबुनी संतोषाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उज्या हातान केल्ली वर्ती कर्तृत्वा. जबाब, तुवें म्हजें आयकलां देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या उज्या हातान जैत केले. सर्वेस्पराच्या उज्या हातान केल्ली वर्ती कर्तृत्वा. हांव मरचो ना, हांव जिवो आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तृत्वा वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका खास लायली, बरीच खास लायली, पूण मरणाच्या चापक्यांतले ताणें म्हाका सोडूंक ना. जबाब, हांव तुवें आयकलां देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडटा. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हे दार खरेंच सर्वेस्पराचे दार. भक्तिवंतांक मात तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलां आनी म्हजें तारण केलां देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. जबाब, तुवें म्हजें आयकलां देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. उद्गार. जय सर्वेस्पराक जय, जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्परान घडलेली दोन दीस संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. जय सर्वेस्पराक जय, जय सर्वेस्पराक जय जय. Sobrescott tuce sobeasu, तुझे सगळे आसूं. Marku Kormani, Jezu Chrystaचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 16 आणि 9 ते 15. सातोळ्याच्या पहिल्या दिसा सकाळी पुनर्जीवन जावन जेजू पयलो आनी मातेलिनाक दिश्टी पडलो. तिचे वयले 7 देवचार ताणें काडले. तिणें वचून ताचे बरोबर आसतले आनी आतां दूख करून व्हरताले तांकां कळीत केलें. पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण तांणी आयकूनच सपनांत देना. हाचे उपरांत तांचे भितरले दोग जाण एका गांवांत चलून वयताले
दुसरे एक रूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो आनी येवन हेरांक सांगले. पूण हांचेय तांणी समजावन दिना. शेकी 11 जाणां जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो आनी आपूण पुनर्जीवन जाला दोळ्यांनी देखला. ताचे पर्यंत तांणी सत मानून दिला. देखून तांचो अविस्वास आनी काळजाची दारुणाय ताणें तांच्या तोंडार मारली आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्या संवसाराक वचा आनी सगळे रस्ते शुभ वर्तमान गलगोट करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. प्रेमीच्या बर्थडे बबन समोरीस कितें बरें करता ताका चड खोस आसा. आनी जायते फावटी आमी कितें बरें केलेलें पळोवन जायते फावटी आमी अजाप जाता, आमी तोंडाकता आनी जायते फावटी आमी म्हणटा वाव कितलें सोबीत. पूण आमी जायते फावटी बरें केलेलें आमच्यांनी दोळ्यांनी पळोवंक जायना वो आमी ते बरें केलेल्याक मनशाक आमी मान दिना वा आमी ताका रिस्पेक्ट दिना. हे भाशेन आमच्या जिवितांत घडटा. आनी आयच्या वाचपान पयल्या वाचपान आमी तेच आमी आयकलां की पेद्रू आनी जुवा आपल्या जिवितांत बरें तेच करताले. पुनर्जीवन जेजूच्या नांवान ते पिडेपोटाक बरें करताले आनी हे भाशेन ते बरें करता ते पळोवन लोक अजाप जाताले. आनी केरीत भाशेन ह्या आयचे वाचप आमकां सांगता की बरो केलेल्या मनशाक ती पळयता ताचे बरोबर उपवास. आनी केरीत भाशेन जुवा आनी पेद्रू हे बोटे म्हणजे ताका कांयच कळनासलें, ते नेणार ताका बुद्ध नासलें वो ते कितें नासलें अशें जुदेव लोक वो त्या फुडारी ताचे फुडारी सजमताले. आनी केरीत भाशेन हे बोटे हे बुद्ध नासलें हे बरें कोण ताणें कशें करूंक जाता हे तांच्या मनांत आसा. पूण ते जेजूचे सांगाती ते जेजूचे फाटलावकार म्हूण ते सांगप आसा. आनी हे बरें कोण केलेलें पळोवन आख्ख्या जेरुसलेम ती खबर गाजलेली आनी ताका नाका आसलें की आनीकूय ही खबर आख्ख्या संवसाराक परगट जालेली. त्या पासून जोवाक आनी पेद्रूक धरून ती एक सभा घडून हाडटात आनी तांकां ते धोकायतात, तांकां ते शिकयता. कितें म्हणून ते शिकयता? जेजूच्या नांवान कितेंच परगट करिना जावून, जेजूच्या नांवान पिडेपोटाक बरें करिना जावून ते तांकां शिकयले आनी तांकां सांगलें ह्या फुडें तुमी जेजूच्या नांवान आनी कितेंच उलोवचें ना. तेन्ना पेद्रू आनी जुवान जापाक दिवून म्हणलें मनशाचें उतर आयकल्यार बरें ओ देवाचें उतर आयकल्यार बरें. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चल्ल्यार बरें ओ मनशाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चल्ल्यार बरें. ताका ताणें विचार केलो आनी ते म्हणूंक लागले मनशाच्या उतरा प्रमाणे आमी चल्ले चल्ल्या शिवाय वो मनशाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलून आमचें जिवीत आमी बरें करूंक आमी पावचे ना. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलता तेन्ना आमी देवाक आमी मान दिता. देखून मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवंक जाय. आनीक केरीत भाशेन कालचिकार कोणाकूच भियेन आसतना ताणें म्हणलें आमी देवाच्या उतराक आमी पाळो
जे आमच्या दोळ्यांनी आमी कितें पळयलां, आमच्या कानांनी कितें आमी आयकलां, तें आमी दुसऱ्यांक परगट केल्या शिवाय आमच्यानी राबोवंक जाय. मोगाळ पयलीं बाबालो एक होच आमचो सण हुस्को जावंक जाय, जेजून आमी परगट करूं. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी मनशाच्या उतराक आमी चड मोल दिता, ताका चड मान आमी दिता, पूण देवाच्या उतराक आमी मान दिना. देवाच्या उतराक आमी कान दिना. देवाच्या उतराक आमी आमच्या जायते फावटी आमच्या वेगळ्या कानार आमी घेता. त्या मनशाच्या उतराक मान ना, पूण देवाच्या उतराक मान आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां एरीत भाशेन जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत कितले फावटी सिसाक पळोवन लोकांक दिश्टी पडलो. पयले सुवातेच्या मुखार बाबा भयणीनो जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना तो पयलो अस्तुर्यांक दिश्टी पडलो जेन्ना ती जेजूच्या फडाशी केली. दुसरे दिसाक तो मारिया मागदलेनाक दिश्टी पडलो आनी तिसरे सुवातेर तो एमाउस येतल्या दोगा सिसांक तो दिश्टी पडलो आनी चवथे सुवातेर जेजूचे सीस कुडाक एकठांय आसले ते भितर सरून तो तांकां दिश्टी पडलो आनी पांचवे सुवातेर जेजू आपल्या सिसांक तिबेरिसाच्या दर्याशी तो तांकां दिश्टी पडलो. कितले दीस जाले जेजू सिसांक दिश्टी पडल्या, लोकांक दिश्टी पडल्या? 5 दीस जाले आनी आयज असो दीस जेजू पुनर्जीवन जालें. जेन्ना ह्या मनशांनी जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण ताणें पळयलो आनी ताणें पळोवन ही पुनर्जीवन जेजूची खबर ताणें आपल्या जेजूच्या ताणें सिसांक सांगली. मारिया मागदलेनान येवन जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण ताणें सांगलें. जेजूचे दोग एमाउस येताले ताणें जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळयला. उडो म्हणटा आसतना कशे भाशेन आमी तांकां वळखलां ती येवन जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण ताणें सांगलें. जेजू खूब तांचे बरोबर बसल्यान तो तांकां दिश्टी पडलो. ताचे उजेर ताणें मासली काडी धरूय आसतना ताच्या सिसांनी वळखून घेवंक ना वो सक्त मानूंक ना. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आसतना आनी जेजू कोस मरोन पुनर्जीवन जावच्या आदी ताणें आपल्या सिसांक तयार केल्ल्या मनशाच्या पुताक धरूंक जाय, ताका जल्मार मारूंक जाय, ताका जिवेची मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसाक पुनर्जीवन जावंक जाय. पूण जेजूची उतरां ताच्या गिन्यानान ती वचूंक ना. जेजू कितें सांगता तें तांकां सोंसमूंक ना. पूण देखून हे जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण सत मानूंक ताका अदीक आवडला. आनी एरीत भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ते भाशेन शेवटाचे बळयेंत जेजू म्हणटा आख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान सगले रसणेक परगट करात. म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो ही उतरां न्हयच फकत जेजून आपल्या सिसांक याज्ञा दिली की वचात आनी शुभ वर्तमान तुमी संवसाराक परगट करात तांकांच न्हय, पूण जेजू आयज सोड एकल्याक आमकां म्हणटा आख्या संवसाराक वचून पुनर्जीवन जेजून तुमी परगट करात. जेजू पुनर्जीवन जाला, जेजू जिवो आसा, जेजू आमच्या सदांच आसा आनी जेजू आमचे वरवीं जायते वचोऱ्या बेजमितां करता म्हूण आख्या संवसारांत तुमी परगट कर. तूं आनी हांव तयार आसा पुनर्जीवन जेजूक परगट करून जेजूचे गवाय कशे, जेजूचे शिस्त कशे आमी जिवन जेजूच्या उतराक आमी पाळो दिवन आमच्या जिवितांत आमी फुडें वचूंक आमी तयार आसा. हो जेजूच्या उतराक पाळो दिल्या बरोबर हो मनशाच्या उतराक मनशाच्या उतराक आमी पाळो दिता. हाचेर आमी सोडल्यार आमी नियाळ करची गरज आसा.
Mogal bagi Papa Aisa, ami bagaimana Papa Pope Francis aso उघडा समी करता आणि bagaimana Francis आपल्या जीवितात साहित्य बरेपण ताणे केले पेरीत वर्षेला निमाड्या क्रिस्ताराला धर्माच्या मनशांचे पाय धुवून ताणे कशे भाशेने कामेकांची सेवा करूंक जाय ते आमकां ताणे दाखयली आणि पेरीत भाशेन bagaimana Pope Francis आजची काळीज दैविक काबूलचे काळीज असले त्याच्या काळीज त्या मर्सी या उतरात त्याची काळीज नासताले आणि याच पासून या वर्साक ताणे कसले वरस परगट केले काबूलीचे वरस ताणे परगट केले आणि तेच भाशेन भगवान फ्रांसिसान आमकां जोन एकल्या काबूलीचे मनशान जावन तो आपयता आपल्या जिवितांत तो काबूलीचो जाला तेच भाशेन आमी ताचे भाशेन काबूलीचे मनशान जावन दुसऱ्या सौमे आमी दया दाखोवन दुसऱ्या सौमे दुसऱ्याचे आमी चुरचुरे धरून दुसऱ्याच्या मोगाचे जिवीत आमी जिवूं जैचे भाशेन भगवान फ्रांसिस पाप साहेबान आपल्या जिवितांत केले ते आमी सोडल्यान आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय आयज आमी ताची कूड मातयेक लायत आसतना आमी संगीच्या बापा लागीं मागुया ताका सासणाचे सूख फावो करूं मेटोनीच्या वेळार गीत नेव्यासी 24 मातयेचे कागार करून शोकायत एकाच उतरार माती देवळाचे चिरे बागार कर पवित्रत्या दया बापा भक्तीपणा केवळ वाक्याची विताचे तुका भक्ताचे वरदान दयाळ बापा भक्तीपणा केवळ वाक्याची विताचे तुका भक्ताचे वरदान म्हज्या भाव बहिणो म्हज्या तुमचे बलिदान संत पिता देवा माता बसले जावं मागा हे तुमचं ऐकले बलिदान आपल्या मनाद्वारे मिळले त्यांच्या अनेक पोचवायचा दावा सर्वेश्वरा आमच्या बापा ते पाच बरोबर सुखरामे वरवी आमची काळजा सोडा सोतूच बरेत आसूं आमची काळजी मेल्या आनी बरो जिवन जाल्ल्या जिजूचे हे पास्काचे बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या वसंत स्वयंपाक नव्या जिविताचे गोड वाडोवंक वचून आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सभे असो आमचे काळजा उबारया सर्वेश्वरा दया माता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक निर्मासिया वयाचे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व कार्याक तुका वाकाडूंक फावो अकायदो आनी तिचवारी आमच्या फायद्याचो गुणवंतीत करप येवंतोक करप तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाकाडणी व्हडले प्रवचन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्काची बळी तोच दुरो बिरोप आनी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटालो आपूण मरत आनी आमच्या मरणाचो नाश केलो आपूण पुरो जीवन जगून नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादांत उल्हासा सगळो संवसार आनी सुरगीचे असो दरबार निरुंदरी गायतात तुजे उद्गार पवित्र
बाबा करस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून इदडी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता सांग आमच्या सुन्या येशू ख्रिस्ताची खूप आदर करतो. आपलेच कशें कस बरोच सुद्याच्या आदीत आनी उलो घेतलो तुका देवासून तो म्हणलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हणले ओ तुमी सगळ्याच घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर तुमची. तेच परीच्या वर्षातच ताणी कास घेतली तुका नव्या दिवस ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हणले तुम्ही सगळेच घ्या आनी आतले पिया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासवी कोराचे हे लोक पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमच्या पासून आनी सगळेच तुमच्या पासून ते काडून हे म्हज्या उगडासा कोला. बाबाचा सगळ परबरिया सौम्य जेसु तुझे मरण आमी समरता तुझे पुढाचन पड आमी परगडटा तुझ्या येण्याक आमी अग्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणात सारे गुलाबची बळपणात आम्ही भक्तीपणे विरास करता आणि वाचनाचा आणि सर्वांची कास कास समोर घेता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केलेली कळण आमी तुका देत आसता आणि जेजूची कूड आनी रगत शेवटलेल्या आमकां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आमगे पृथ्वीचे दिसता तुझे बोली सगळ्यांचो उल्हास कर आणि वेग आमच्या पवित्र बाबा आणि सगळ्या यात्री वर्गा बराबर तिका सर्वेश्वरा तुझ्या जाता फ्रांसीस आमच्या भागवताची आणि सगळ्या आमच्या वेगळ्या भावनांची काळजी कर तांकां ह्या संवसारांतल्या आवडटलें तशी पवित्र स्नानार तुझेच बरोबर केलेल्या तशेंच ताचे बरोबर पुनर्जीवनचा पुनर्जीवनाचो भरवसो दवरलेल्या त्या आमच्या भावनांची काळजी कर तांकां आनी म्हज्या इश्टांतल्या समेस्तां तुजी बरजोडीत मुखार फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां बरे वाचून खातीर भागवत सुसेची सुपोती भागवत दरगुदा भागवत जूद भागवत अँड्रे भागवत फ्रांसीस आणि सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या लोकां बरोबर सासणाच्या सुखांत करवाची तांच्या सगळ्या तुजी महिमा गावपाक फावो कर जेजू क्रिस्त तुझ्या उदावरी. त्याचे सुपरवे त्याची सत्संगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याचे पणान सर्ववेदार बाबा सर्वधन आणि वैभव शासनाच्या शासना आमेन. आम्ही जेसू परगटून अख्ख्या संवसाराक ताची खबर आम्ही दिलो आणि जेजूच्या पर्यंत व्हायचं जेजूची कळलेली प्रार्थना आम्ही देवचे बरोबरूया. आमचे बाबा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र तुझे हात सांभाळे तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जा आणि आमचं स्वर्ग राजकाज जाताले आणि आमच्या तुकड्या पोषिता तशी आमची कामकारा बस आणि आमकां कायदे पडून देऊ नका उन्हाळ्यातले आमकां सर्वेस्करा सर्वायनातले आमकां विभव दरिद्रोन या जिवितांत समजकाय आमकां स्वर्गीच्या सुता
आनी आमच्या सर्वडरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी परमेश्वराक मागता तर आमकां तुज्या नांवान सत्पादकांतली सुदय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोदार मेळ्ळें तुमकां शांती दवरता वाची शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसतिकात आनी तुजी कुशीक परपण्यात शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो चेत आनी राजवट चलयता देवा सस्तांच्या सस्ता आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं आनी तुमचे सवे आसूं एकामेकाक पुनर्जीवन जेजूची शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटाती ओ तो जेजू आमकां सोन्याक आमंत्रण करता बरी खबर परगटून जेजू दुसऱ्याक दिलो तर आज पुनर्जीवन जेजू ह्या व्हड्याच्या रुपान आमचे मदें आजून आसा आमच्या सोन्याच्या काळजांनी शिवता ती सुवाकी सोम्यांत वेदवचेतरेचे म्हाका पावना पुंदच्या एका सुत्रांत तुझ्या भुरग्याचे तुझी दया स्वीकार आणि पाच परमेच्या समारंभात तुझ्या सासरीक बगाच्या गुटावर तुवें आमकां बळेपणान दव्याची मात बोलले तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडीन रगतान दिसा दीस बसत अविनाशी पुनर्जीवनपणान अग्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर महिमेवन कर क्रिस्त आमच्या सोबिया वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आनी सूख पदवीदार की बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालून आमेन वचून ह्या क्रिस्ताचे शांती आनी मोगाची तुमकां धाडटा वनांतलो जिवो जालो जय जय वनांतलो जेजू जालो जय जय मनांतलो जिवो